नमस्कार. RDS गोवाच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार आनी हांव राखी. आता पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. नव्या वर्सा खातीर गोंयांत 5 ते 5.5 लाख पर्यटक येतले. पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकार. सनबर्न महोत्सवांत जाल्ल्या भ्रश्टाचारांक तेंको दिवपाक भाजपा सरकारांतले 3 मंत्र्यांचो हात आसा. ट्रोजन डिमेलोचो आरोप. राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे कार्यकारिणी बसकेत आमदार विष्णू वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो केलो निषेध. आनी 70 म्हालात जात्रांनी वा काल्यांनी खुलेआम चलपी जुगारांक सरकाराचे लिडरांचो हात आसा. 70 जागृत युवा मंचाचो आरोप. आता खबरो विस्तारान. नव्या वर्सा खातीर गोंयांत 5 ते 5.5 लाख पर्यटक येतले आनी ताचे खातीर पुलीस यंत्रणा सज्ज जाल्यात अशी माहिती पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकार हांणी दिल्या. पर्यटकांक कसलेच त्रास जावचे न्हय म्हण पर्यटन खात्यान फावोशी पावलां उबारल्यात. परवरीच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. आज साधारणपणे आत्ता जर तुम्ही पळोवंक अशा 3-3.5 लाख गोंयान लोकांनी भेट दिल्ली आसा. 31st आणि 1st जो न्यू इयर म्हणटा आमी, ह्या न्यू इयरा खातीर साधारणशे गोंयांत 5-5.5 लाख लोक घेवन वचपाचे आमी अंदाज पकडून त्या प्रमाणे तयारी केल्ली आसा की पुलीस डिपार्टमेंट, कलेक्टर लोक आपले सगळी यंत्रणा सज्ज करून ह्या टुरिस्टाचेर आनी जे कोण विघ्न संतोशी सुद्दां लोक आसूंक शकता हेजेर सगळ्याचेर कडी नजर ठेवून आसात. आमी गेल्या वर्सा 1,500 पुलीस नवे जे भरती केल्ले तांकां 6 म्हयने ट्रेनिंग दिल्या. त्या लोकांक सुद्दां आमी आयज पुलीस डिपार्टमेंटाक ह्या मदती खातीर सगळ्या टुरिस्ट स्पॉटाचेर सगळ्या जाग्याचेर उबे केल्ले आसा, जेणे करून जे टुरिस्ट येता, जे आमी तांकां अतिथी देवो भव म्हणटा, अतिथी म्हणटा, हांकां त्रास जावचो न्हू ह्या खातीर सगळी यंत्रणा तयार केल्ली आसा. आय एम ऑलवेज ट्रॅव्हलिंग. ड्रग हें प्रकरण आख्ख्या जगाचेर आसा. प्रॉस्टिट्यूशन जर ते फुडें वचून तुवें म्हाका विचारलें जाल्यार आख्ख्या जगाचेर चलता आनी ज्या ज्या जाग्यार ट्युरिजम चलता, टुरिजम स्पॉट आसा किंवा टुरिजम जागे आसा, विलेजीस आसा किंवा स्टेट आसा, हें प्रॉस्टिट्यूशन, ड्रग हें सगळ्याक मेळटा, हें सगळ्यांक खबर आसा. तरी सुद्दां तुमी विचारला म्हणून सांगता की ड्रग्सच्या बाबतीत गोवा सरकार सामकें ठाम निश्चयान आसा की सगळी यंत्रणा एंटी नार्कोटीक सेल जे आसा हेका उबे करून तांकां स्ट्रिक्ट आमच्या CM साहेबान हें दिल्लें आसा. सनबर्न महोत्सवांत जाल्ल्या भ्रश्टाचारांक तेंको दिवपाक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या सरकारांतले 3 मंत्र्यांचो हात आसा असो आरोप राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे मुखेल म्हणयारे ट्रोजन डिमेलो हांणी केला. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. Honorable Chief Minister Mr. Manohar Parrikar, Honorable Deputy Chief Minister Mr. Francis D'Souza, Honorable Tourism Minister Mr. Dilip Parulekar, Honorable Mr. Dayanand Mandrekar. Out of the 4, 3 people are directly involved. And the crime maybe also has been a part of it according to Sanbal. That is the Deputy Chief Minister. Thanking the government of Goa. Their thanking appears to be 4 people who have benefited of kickbacks from this Sanbal. That Sanbal went to Vagator. Now if these things are not evidence to say that the tourism minister is directly linked in these activities, who doesn't make this activity, cannot make money on the entry passes, but the money is made where crores of drugs is sold inside, where the tourism minister, we have no doubt to say, is a partner in this business. सोमारा जाल्ल्या राष्ट्रवादी काँग्रेसीच्या कार्यकारिणी बसकेत राष्ट्रवादी काँग्रेसीन आमदार विष्णू वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निषेध केला. वाघ हल्लो प्रकरणात पुलिसांनी राजकारणाच्या दबावाखाला येवन तपास करचो न्हय अशी मागणी राष्ट्रवादी काँग्रेसीन केल्या. सरकाराचे अकार्यक्षमते खातीर राज्यपालाक निवेदन भेटयतले अशेंय तांणी सांगला. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. The present political scenario in the state, and accordingly a resolutions were taken unanimously. The first resolution is that the National Congress Party Goa State strongly condemns the coward and dastardly attack on Sri Vishnu Priya Vagh, the elected representative of Goa State Legislative Assembly
on 19 December 2013, 52nd Liberation Day of Goa. The National Congress Party, Goa State, strongly condemns the interference of Home Minister in the investigation process of the brutal attack on Sri Vishnu Wagh. Despite having full information of the perpetrators of the crime, the investigation has been deliberately kept on grinding halt at the behest of political masters. The NCP urges the police investigating authorities not to fall prey to the political pressure in booking the culprits of the assault of Sri Vishnu Wagh. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपूर्वाय. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. Amonkar's Boutique Hotel. New Year celebrations 2014. Uncle's Kitchen 31st night special. Bollywood karaoke singers, multi-cuisine a la carte dinners, mouth-watering cocktails and more. Fireworks,
First prizes and DJ music. 1UP launch bar. Groove to the DJ music at the launch with mouth-watering starters, cocktails, mocktails and more. DB Bandodkar Road, Miramar, Panjim. Contact 0832 2465017. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. सत्तरी म्हालात जात्रांनी वा काल्यांनी खुले आम चलपी जुगाराक सरकाराच्या लिडरांचो हात आसा असो आरोप सत्तरी जागृत युवा मंचान केला. पंच सरपंच लेगीत जुगाराक खुले आम तेंको दितात अशें तांणी मुखार सांगला. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. जुगार कंप्लीट बंद आसलो. आमचेर अटॅक जावन सुद्दां दुसऱ्या दिसाच्यान जुगार कसो येलो जालो. आनी म्हाजो आनी आमचो सत्तरी जागृत युवा मंचाचो मनोहर पर्रीकर जे आमचे मुख्यमंत्री आसा ताचे सरळ आरोप आसा की हे षडयंत्रान मनोहर पर्रीकर सुद्दां आसा. जर ना जाल्यार मनोहर पर्रीकराक आमी क्वेश्चन विचारता. आयज हे कशें कितें चल्लेलें आसा की रमेश गांवकार आसा 1.5 वर्सां आमच्या दबान बंद उरता. न्यू पीआय येता, आमचेर अटॅक जाता, दुसऱ्या दिसा जुगार येलो वता. कोणाकूच केअर करनासतना आयज आमचो पीआय आमी कॉल केल्यार आमचे फोन रिसीव करना. अजून आमची ताका भेट जावना. इतलो दबाव आसतना कसो कितें येलो म्हणूंक शकता. आयज आमचें आंदोलन आमचे भारत स्वाभिमान तर्फे बिचोले भागांत साखळे भागांत बी चल्लेले आसा. तेंचे अनुभव ते वता सांगतले की कोण कोण राजकारण हितून आसा. आमकां मुद्दम सांगूंक सोदता. आमकां जी म्हायती मेळ्ळा त्या आधार आमी सांगूंक सोदता. 1970 जो राजकारणी आयज तांकां समर्थन करता तितून भाजपचे नेते विशीत कृष्ण राणे हांचो सहभाग आसा. ते आयज भितूनसून सुके मार्गान तांचें समर्थन करता. तेंच्यांनी ह्या जुगाराक सांगून दवरलेलें आसा की तुमी सुरू करा जुगार, तुमी हेंचेर अटॅक करा, कितें जाता तें आपूण पळयता. हे तेंच्यांनी सरळ सांगलेलें. आमकां हितून कसलीच आमी भंय दवरून नाय सांगूंक. ही गोश्ट खरी आसा. खरी गोश्ट सांगूंक आमकां कसलीच काळजी ना. तुमच्या फुडें एक्सपोज करता. आनी खूब नांवां येतलीं. कमलेश मांद्रेकर तुमकां सांगतले. म्हणल्यार आमचे सीएम जे म्हणटात झिरो टॉलरन्स टू करप्शन आमच्या सरकारान आसा. जाल्यार हे करप्शन येयना काय. आयज गॅमलिंग जे एलाव करता, तुमचेच राजकारण एलाव करता. आयज पंच सरपंच फुल्ली जुगाराक बॅकअप करता आनी तेंची आयज बळ खंय तरी वाडलेलें आसा. तिका फुल्ली जबाबदार सीएम आसा. की सीएमाक आयज धैर्य ना, खंय तरी हिम्मत ना हेंचेर कारवाई करपाची. बीजेपीचे आमदार आसात आणि त्यांच्या पासून सुद्धा अशी कृती घडटली की वाळपय बंद जालो, पेडणे बंद जालो, बिचोले बंद जातलो आणि म्हापशाय बंद जातलो म्हणून. कित्याक बिचोले, म्हापसा, वाळपय आणि फोंडा हे 4 भागांत मोठ्या प्रमाणात जुगार चलता. जत्रोत्सवान चलता आणि दुसरो जुगार 365 दीस चलता. ताका खोपीचो जुगार म्हणटा. म्हणजे खोपींनी जुगार चलता. आणि तुमकां सांगपाक म्हटल्यार त्या खोपीन पर डे लाखांनी न्हू कोट्यांनी व्यवहार जाता. आमच्याकडे फोटोग्राफ्स आसात, थोडे व्हिडिओ क्लिपिंग्सूय आसात. तर हे सगळे आमच्याकडे आसा की रेकॉर्डेड आसा की अशें चलता म्हणून. जाल्यार थंयसर आमदारांनी आमकां सपोर्ट करूंक ना. उलट आमकां अशें कळ्ळें की आमदार थंय स्वता उपस्थित रावन तेंच्यांनी पाळी कुटुंबी हांगासर 3 दीस पट चलयलो. 1 आनी 2 तिनूय दिसाच्यो म्हाजे कडेन कंप्लेंट्स आसात. हांवें पुलीस स्टेशनान केल्ल्यो. आमकां धमक्यो येयल्यो. म्हाका जिते मारपाची धमकी आसा. आमच्या वांगडच्या लोकांक जिते मारपाची धमकी आसा. हेंचेर हल्लो जाल्लो आसा. आमी कशे दीस काडटा आमी जाणा, पूण आमी हे बंद करतले म्हणून आमी दीस काडटा. आम आदमी पार्टी राजकीय पार्टी अशें दिसना देखून आम आदमी पार्टीत प्रवेश केला अशें मत संगीतकार रेमो फर्नांडीस हांणी उक्तायला. ही पार्टी आपल्याक स्वतंत्र अशी दिसली आणि ह्या खातीर आपणेन सुवाखोशेन आम आदमी पार्टीत प्रवेश केला अशें तांणी मुखार म्हळां. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. एएपी पार्टी ही ऑप्शन आसा, ही सोल्युशन आसा. ऑप्शनूच न्हू, सोल्युशन. दिस इज द ओनली सोल्युशन फॉर गोवा एंड फॉर इंडिया. आनी ही पार्टी म्हाका एक पॉलिटिकल पार्टी कशी दिसच ना. म्हाका दिसता हांवें फ्रिडम मुवमेंट कसो जॉयन केला म्हणून. कित्याक
This is a party for freedom from corruption, freedom from communalism, freedom from family dynasty, freedom from all these things which were so harmful for India, which are so harmful for India and for Goa. So ताका लागून हांवें एकदम खुशीन जॉइन केली AAP पार्टी. तर गोंयचो तर मोग आसा जाल्यार आमकां गोवा क्लीन करचें म्हण दिसतली. आनी गोवा क्लीन कशें म्हण करतले? By voting again for Congress or for BJP? No. There is only one option, AAP. भाजप सरकार गोंयकारांचेर रिणाचे वजे लादून सण मनयतात असो आरोप खासगी बस आनी संघटनेचे सरचिटणीस सुदीप तामणकर हांणी केला. आपल्या जाहीरनाम्यांत जाहीर केल्ल्यो येवजण्यो दिवंक ह्या पैशांचो वापर करता अशें तांणी मुखार म्हळां. गोंयांत पास येवजण केल्ल्यान खासगी बस धन्यांक हांचो बरोच मार बसला, मात खासगी बसवाल्या बद्दल सरकार कांयच पावलां मारिना अशें तांणी मुखार म्हळां. मुख्यमंत्री दिसान दीस रिणां काडून गोंयकारांचेर वजे लादून रिणांचे आनी रिणां काडून परत खंय तरी सण साजरे करपाचो प्रयत्न करता. अत्यंत दुर्दैवाची आनी दुख्खाची कशी गोश्ट आसा बंद गोंयकारांक. कारण सरकार कंटिन्युअस प्रोसेस आसलेल्या कारणान आयज रिणाचो जो पळय आंकडो आसा इंडिव्हिज्युअल गोंयकारांचेर हो प्रत्येक फावटी वाडत आसा. आनी जे आमकां म्हायती हक्क कायद्या खाला जे पळय स्टॅटिस्टीक उपलब्ध पळय जाता 9 मार्च 2012 ते 31 जुलय 2013 फायनान्शियल इयर पळय जे आसा, ह्या फायनान्शियल इयरान 1,779 कोटी 92,20,869 रुपया लोन ह्या सरकारान लोन सबंद फायनान्शियल वर्साक घेतलेले आसा. हांगासर सरकार आयज आपल्यो ज्यो पळय मॅनिफेस्टोन ज्यो स्किमी घोशीत केल्ल्यो त्यो स्किमी घोशीत करून ज्या पयशांचो पळय गैरवापर करून ह्या सगळ्या घेतलेल्या रिणाचो गैरवापर करून ज्यो आपणीन घोशणा केल्ल्यो पळय ज्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी दिवपाक धन्यता आयज हे सरकार मानपाक लागलेले आसा अशें हांगासर मुद्दम नमूद करता. पास सिस्टम लागू केल्या उपरांत खंय तरी खाजगी बस मालकांक मोठ्या प्रमाणात तेचो त्रास जावपाक लागलेलो आसा. आयज धंदो पळय जो आसा मेटाकुटी घेवपाक लागलेलो आसा. तितूनच भर म्हणून सरकारान 15 वर्साच्यो गाडयो काडपाचो जो पळय निर्णय घेतलो आनी तेच्या उपरांत आमी हायकोर्टान पेटिशनां घातली आनी पेटिशनां घातल्या उपरांत 6 विकांनी सरकाराक कन्सिडर करपाचो आदेश पळय जो दिल्लो हायकोर्टाच्या ऑर्डरींच्यान. म्हणून आयज पळयन आमकां दिसून येना की सरकारान कसलीच हालचाल आयज हेचेर करूंक ना. ही अत्यंत दुर्दैवाची अशी गोष्ट आसा. कारण आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. गोय म्हळ्यार सैमान नटयल्लो सर्ग. आता ह्या स्वर्गान आनी एक स्वर्ग आसा, आमोणकर्ज बुटीक हॉटेल. सबंद संवसारान फामाद आशिल्ली निसर्ग रम्य सुवात मिरामार हांगा स्थित. सुटये खातीर रावप, फॅमिली वांगडा आउटिंग, एंटरटेनमेंट वा पार्टी टाइम. आमोणकर्ज बुटीक हॉटेल, रूम्स, रेस्टॉरंट, वन अप लाउंज एट DB बांदोडकर रोड, मिरामार, पांजिम. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansulem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Hello everyone, I am Arya Ambekar. I wish you all a Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year.
from Vishwakamal Travels, Vishwatech Electronics, Deep Kamal Advertising, and Ved Fitness and Beauty, Honda, Goa. Link Point, Advertising, Communication, Designing. Offers for audiovisual production support. Advertisement, Films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरवाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरवाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. कवळे हांगा भांगरा उत्सवी निधींतल्यान उबारिल्ल्या वैकुंठधाम स्मशानभुमीचे सार्वजनीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकीं फीत कापून उक्तावण जालें. राज्याच्या भांगरा महोत्सवी निमतान दिल्ल्या निधीचो कवळे पंचायतीन बरो वापर केल्ल्यान मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी पंचायतीचें कौतुक केलें. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. हे काही अंशी देवळांतल्यान मनां एकठांय जाता तशीच स्मशानभूमी जर सगळ्यांची एकठांय आसत गांव लोकांची ही एक वेगळो विचार सगळ्या गांव वाठारांनी करचो अशें म्हाका दिसता. 10 जाणांनी तर अवश्य करचो कारण ह्यो गोश्टी प्रलंबीत प्रश्न हे सगळे गोंयभर आसा आनी हांव परत एकदां आमच्या राजेशाचें अभिनंदन करता आनी अशेंच काम जशी स्मशानभूमी बांदल्या तसोच आमकां कवळे बाजार जाय. तो बाजाराची तयारी पूर्ण करपा खातीर शेतकऱ्यां कडेन मिटींग घेवपा खातीर त्यानंतर टुरिजमाचे काही लोक हांगा येवन गेल्ले आसा ऑलरेडी तांच्या माध्यमांतल्यान प्रोजेक्ट चालू आसा. सगळ्यांक एकठांय करून आमी जर महाजन कमिटी शांतादुर्गा कमिटी महाजन कुळावी आनी आमचे शेतकरी बंधू आनी सगळ्यांनी व्यापाऱ्यांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन जर करत जाल्यार एक बरो प्रोजेक्ट कवळे आमी पूर्ण करतले अशें दिसता. जो आमी स्मशानभुमीचो प्रोजेक्ट इनॉग्रेशन केला तो सगळ्यात पयलीं कवळे पंचायतीन अख्ख्या गोंयांत तो फंड जो गव्हर्मेंटान 10 लाख आसा तो आमी वापरलेलो आसा गोल्डन फंड आनी गांवा खातीर एक बरी स्मशानभूमी आमी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो. म्हाजे सगळे सहकार्यांनी पूर्ण पाठिंबा दिलो की हो ते प्रोजेक्टाचे 10 लाख जे आशिल्ले ते एकूच खंय तरी कडेन इन्वेस्ट करून एक बरो प्रोजेक्ट करून गव्हर्मेंटाक दाखोवचो अशें सातत्यान गव्हर्मेंटान सांगलेलें. त्या पद्दतीन आमी हो एक प्रोजेक्ट केल्लो आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाचे लाभ म्हणटा तो आमचो वार्ड नंबर 1, वार्ड नंबर 5, वार्ड नंबर 4, वार्ड नंबर 3 अशे 4 वार्डांक हेची बेनिफीट जातली. आनी जे ह्या कवळेचे रहिवासी जे आसात जे वोटर जाल्ले आसात काही भायले लोक येवन रावल्ले आसात बंगले बांदलेले आसात ह्या लोकां खातीर ही आमी तरतूद केल्ली आसा. हांगा कसलोच भेदभाव आसचो ही स्मशानभूमी सगळ्या खातीर उपलब्ध आसतली. आनी दुसरी गोष्ट सातत्यान सांगपाची म्हणल्यार संपूर्ण स्मशानभूमी जी आमची आसा ही आमी कवळे पंचायत मेंटेन करता. खासदार निधींतल्यान गरज आसा त्या सुवातांनी विकासाची कामां घडोवन हाडटले अशें उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी सांगलां.
प्रियोळ मतदारसंघात खासदार निधींतल्यान गटारा आणि पेवर्स बसोवपाचे कामाचो शुभारंभ केले उपरांत ते उलयताले. फोणेच्या निलेश नायकाचो रिपोर्ट. खासदार निधीतून पेवर्स आणि गटर्स असे एक बरोच पयलीं प्रपोजल घातलेलो. मदीं तो गटर्स कॅन्सल केले. सेंट्रलाच्यानच गटर करप ना अशें ठरलें. परत मागीर गटर्स ताका मातशें रावले आमी. परत आमी बरोवन घातलें की गटर्स बाबा इम्पॉर्टंट आसा, आमी इम्पॉर्टंट आसा तेच करतात. परत आमकां ते करपाचें परमिशन दिलें म्हणून पूर्ण प्रोजेक्ट 14,14,14,000 प्रोजेक्ट आमी घातलेलो. कॉन्ट्रॅक्टरांचे टेंडर जे जाता तातूंतल्यान तो 12-12.5 लाखा पर्यंत तांणी घेतलेलो आसा. अशी खासदार निधीतून अशीच कामां गोंय मतदारसंघान 4-5 घेतल्यात. काही कामां डॉक्युमेंटां उरल्यात. एक रस्त्याचे सावय खंय तरी रस्त्याचें काम दवरलेलें आसा. पण जशें जशें प्रपोजल येता तशें तशें आमी सगळे हे प्रोजेक्ट प्रायोरिटी दिवन प्रियोळ मतदारसंघाक घेतात. तुमचे सगळ्याचे सहकार्यामुळे ह्यो गोष्टी शक्य आसात. जी कामां जातली थंय तुमचें लक्ष आसचें, कारण हे काम आतां पर्यंत जी MP लेवलाची कामां ही बरी जाल्लीं आसात. ते कॉन्ट्रॅक्टर आमकां मेळ्ळा ताणें सुद्दां बरे मनान बरें हेणें म्हणजे फायदो पळोवन बरी कामां केल्यात. जेन्ना लोकांचो सहभाग आसता तेन्ना सगळ्या गोष्टी बऱ्यो जातात. तुमी ह्या सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष दिवचें आनी कितें कामां आसल्यार ती आमचे कडेन पावोवची बेगिना बेगीन. आता परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. नव्या वर्सा खातीर गोंयांत 5 ते 5.5 लाख पर्यटक येतले. पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकार. सनबर्न महोत्सवाक जाल्ल्या भ्रश्टाचारांक तेंको दिवपाक भाजपा सरकारांतले 3 मंत्र्यांचो हात आसा. ट्रॉजन डिमेलोचो आरोप. राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे कार्यकारिणी बसकेत आमदार विष्णू वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो केलो निषेध. आणि 70 म्हालात जात्रांनी वा काल्यांनी खुलेआम चलपी जुगारांक सरकाराचे लिडरांचो हात आसा. 70 जागृत युवा मंचाचो आरोप. इतल्यान आयचे खबरापत्र हांगा सोंपता. देव बरें करूं.